भाई और नंबर सुलभ टॉयलेट व इनोवेशन करपाक उपस्थित आसलेले आमच्या म्युनिसिपालिटी चेअरमॅन वायस चेअरमॅन कावन्सिलर तशेंच आपल्या गांवचे सगळे गांवांनी वयल्यान एक जो हो टॉयलेट खऱ्यांनीच गरज आसली जे आयज आमच्या मार्केटान जे लोक येतात तशेंच आमचे शॉप वाले तांकां खऱ्यांनी गरजेचे आसा ताका लागून तातूंत फास्ट आमच्या आमच्या विश्वजीत राणे सर काय थँक्स म्हणटा आयज जी सुद्दां आमकां हें दिल्लें आसा संचालन हो टॉयलेट ताका लागून हांव ताका मनाक थँक्स म्हणटा म्युनिसिपालिटीची आमची कामां हातीन घेवची जाल्यार तुमच्या म्युनिसिपालिटीक रेगुलर सपोर्ट दिवन आनी बऱ्यान बरें आयज आमची म्युनिसिपालिटी जे आसा ते हांवें ऑलरेडी एसेंब्लीन उलयल्लें आसा कित्याक जी म्युनिसिपालिटी आयज आमची नीव बांदता ताका इल्ली बेगीन कनेक्ट करून दिवची तशेंच आयज आमच्या पेडण्यान ज्या बाकीचे म्युनिसिपालिटीची कामां आसा ती अशीच आमच्या CMA तर्फे इतले बऱ्यान बरें डिवेलप करपाक पेडण्यान सदांच फुडें आसतलें इतलें सांगताना म्हाजी गरज कावन्सिलर आयज ही खरीच गरज आसली पेडण्यान आमच्या सुलभ करतले टॉयलेटीची आनी ती आयज आमकां पूर्ण करून म्हणटा तांकां बरें दिसलें तशेंच आमच्या आमदारान आमचें सहकार्य करून आमकां पेडण्यान आनी कितें तरी हें करपाचें आनी ह्या हेका जरा मातशें फेवर बिवर घालून मातशें बरें करपाचें अशें आमचें इतलें सांगता आनी मागीर जावन उद्घाटनाक उपस्थित असलेले आमचे MLA चेअरमॅन ऑफ गोवा हँडीक्राफ्ट रुरल अँड स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन तसेच आमचे लोकप्रिय MLA प्रवीण आल्लेकर सर, पेडणे म्युनिसिपालिटीचे चीफ ऑफिसर रणजित सांगाकर सर, चेअरपर्सन शिवराम तुकोजी, माझे सगळे काउन्सिलर, उपस्थित नागरिक आणि पत्रकार परिषद आयज खूब बरें दिसता. स्वच्छ भारत मिशन ह्या अंडर जी सुद्दां आमकां टॉयलेट बरी रिनोवेट करून दिल्लेली आसा आणि तेंच्यांनी आनी एक लेडिसां खातीर बरें प्रोविजन केल्लेलें आसा ते म्हणजे पॅट वेंडिंग मशीन ते डेमोलीट करपाचें आसा ते एक तेंचे त्या खातीर हांव तांकां मना काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. आनी तशेंच आमचे हांगा खूब नुस्तेकारांचे तशेंच शॉप आसले तेंचे खूब अशें तांकां प्रॉब्लेम जातालो टॉयलेटाक ते खातीर तांकांय ते मातशे त्रासदायक थारले थोडे दीस त्या खातीर हांव बरी व्यक्त करता लेट जालो तरी. आनी हे फूल इनिशिएटीव आमचे लोकप्रिय MLA आमचे प्रवीण आल्लेकर सर यांनी बेगिनांतल्या बेगीन करून हे इनॉग्रेशन केल्लेलें आसा. आनी हांव देवा कडेन मागता की तांकां देवान आरोग्य आयुश्य बरें दिवचें जेणे करून विधानसभेन बरे प्रश्न आमचे मांडून बरे समस्या सोडयतात इतलें हांव देवा कडेन मागता आनी म्हाजे दोन विश्वास